रातच्यो चलयो दर्यादेगांचेर भोंवतात तेंची जबाबदारी पालकांनी घेवची अशें विधान करपी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर विरोधकां बरोबरच एनजीओ आनी लोकांनी टिकेचे फार पेटयले. मुख्यमंत्र्यान आपल्या विधानाचेर सोशल मिडियांतल्यान स्पश्टीकरण दिलां, पळयात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले, हे दुर्दैवी घडणुके विशीं म्हजें वक्तव्य संदर्भा सयत थोडक्यानच समजलां. एक जबाबदार सरकाराचो मुखेली आनी तसोच एका 14 पिरायेच्या चलयेचो बापूय म्हण म्हाका भरपूर दुख्ख जालां. हे घडणुकेचें दुख्ख म्हाका स्पश्ट करपाक जमना. कायद्यान दिल्लो सुरक्षतेचो हक्क हांव काडून घेतलो अशें हांवें केन्नाच म्हणूंक ना. बायलांचे आनी भुरग्यांचे सुरक्षेच्या प्रश्नाचेर गोंयचे पुलीस प्रोफेशनल आसात. तेंच्यांनी रोखडीच कारवाय करून आरोपीक धरल्यात आनी कायद्या अंतर्गत आरोपींक खर ख्यास्त जातली हाची हांव जतनाय घेतलो अशें आश्वासन दिता. लोकांची सुरक्षा हे सरकारचें पयलें प्राधान्य, मुख्यमंत्री म्हणटा. सान चलयांचे जबाबदारे वयल्यान मुख्यमंत्र्यान केल्ल्या वक्तव्याचेर पर्वरीचो आमदार रोहन खंवटेन काल खर टिका केल्ली. रोहन म्हणटा, घरा भायर सरतकच दर एकल्याची सुरक्षा करप सरकाराची जबाबदारी. भुरग्यांक घरात दवरप वा भायर सोडप हो घरच्यांचो प्रश्न जाल्यार सान पिरायेच्या चलयांचेर बलात्कार करप्यांक सोमतेच फांसार चडोवचें अशें मत बाणावलेचो आमदार चर्चिल आलेमांवान उक्तायलें. तेन्ना Chief Minister is on record saying की आवय बापायन भुरग्यांक शिकोवंक जाय भायर सरपाचें ना म्हणून. So instead of creating a security for Goans, he is trying to justify why things are going wrong. आतां आज कितें जालां, आज तुमी पेपरार वाचले जाल्यार सब रजिस्टरच्या ऑफिसांनी सीएलडीडी जाता, फॉल्स सीएलडीडी जाता. कोणाच्यो जाता? आमचे जे कॅथलीक भाव भयणां आसा, जी जाणटी सिनियर सिटीजन्स हांगा आसात, तांकां अक्षरशः घरांतल्यान सकाळीं भायर काडटात, भायर काडटात. न्याय बी कांय ना. हांची भुरगीं भायर आसात आनी हांची प्रॉपर्टी हांगा जप्त करतात. They are taking possession of this property आनी खंयच्या दिल्लीवाले विकतात. ही समज केस घाली जाल्यार ही केसीचेर पुलीस एक्शन सुद्दां घेना आनी एक्शन घेवच्या पेक्षा ते कोण कंप्लेन करता तांकां धोडायतात. हांवें सांगलें म्हण तुमकां सांगल्यार त्या मनशान हँग करपा जाय, हँग. जे पळय पळय रेपिस्ट पळय आहाय, तांकां हँग करपा जाय. तांकां तेमी चिंतपा जाय, आपल्याची भयण आहा, आपल्याची आवय आहा, आपल्या बायल आहा, तें चिंतप मनशान करपा जाय न्हू. धाकट्या भुरग्यांचे रेप करप म्हणजे व्हेरी रॉंग. Bureau report, Goa 365.